ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। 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 ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः।
ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः।
ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः।
ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः।
ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः।
ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः।
ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः।
ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः।
ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः।
ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः।
ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः।
ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः।
ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः।
ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः।
ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः।
ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं
श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः।
ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः।
ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं शिवाय नमः।